Psalm chapter 100 verse 3. सरीसपोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परसां, ताच्या सर्वच्यो शेळयो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपारवाह करचो ना. Luke chapter 10 verse 19. पळया, सरप, इच्छू आनी दुस्मनाचे सगळे बोळ सुपायां तळा बसतो. हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधक करचें ना. Jeremiah chapter 1 verse 10. हुमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोयशेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार कण असा म्हूण तुम्ही नेणार. Psalm chapter 91 verse 13. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तांदूळ शिवांक आनी नागाक मस्तितलोय. Psalm chapter 91 verse 6. काळोखाक भोंवतेल्या मारीच्या पिडेक, दनपाराचे नाश करतेल्या खरगाक तूं भियेवचो नाय. Isaiah chapter 53 verse 5. पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो, आमच्या पातका लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. Matthew chapter 28 verse 18. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. John chapter 16 verse 13. सता सोपयत आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. तो आपल्या सगळी कांयच उलोवचो ना, आपणें आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात संगती तो तुमकां कळयतलो. Acts of Apostles chapter 1 verse 8. पूण तुमचे पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पंथांतावन पंथापर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो.